हांव फ्रेडी गांवांत सांजे एरियल सगळ्यांक मुगे आख्खे गोंय जनतेक हांव एक उलो मातां आनी एक उपकार मागोतां हात जोड. 7 तारीख मायाची लोकसभाची इलेक्शन आहाय आनी ह्या लोकसभा इलेक्शनाक अलायन्स पार्टनराक आमी सपोर्ट कोताय आनी हांव मागोतां तुमकां सगळ्यां कडेन अलायन्स पार्टनराक तुमी सपोर्ट करचो. काँग्रेसान आपल्याक कॅन्डिडेट दिले 2, एक नॉर्थ आनी एक सावथ. नॉर्थाक रामाकांत कालाप आनी सावथाक विरियाटो फेर्नांदीस आनी तेंगे दोगांयगेलो सिंबल हात हँड. सो हांव उपकार मागोतां हे अलायन्स पार्टनराक तुमी सपोर्ट करून तांकां भोवमतांनी जिखोवन दिन पार्लमेंटाक धाडपाक. आतां हांवें कित्याक सांगोतां, ह्या दिसांनी गरमेचो टायम चलता. पयसुल्या गांवांसून पयस गांवांक उदकाचे वो आपल्यागे पिकनीक करूंक वयताय, पूण थोड्या जाणांक स्पॉट मेळनाय. हे स्पॉट्स काबार जायत येयलो आहाय. आतां हेच भाशेन BJP सरकार आमगे संविधान आहा पळय हितून कितें बरयलो आहा तें चेंज करूचो दिता, आख्खें चेंज करूचो दिता. जरी तर BJP सरकार तरी हांकां पावर आयलो, आमकां खबर ना मुखार कितें घडटा तें. सो मुखार वायट घडचे पयलीं आयज आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी आहा. मायाची 7 तारीख तुगे भोव मोलादीक शिक्को ते हातीचें मान तें संविधान आहा बरयलो आहा तें तेशें दवरूंक आनी आमकां सगळ्यांक पिसफुली रावोंक मेळोंक. हांव उपकार मागोतां हर एक कम्युनिटी कडेन हे पार्टीक अलायन्स पार्टनराक सपोर्ट कोराय. वोट फॉर हँड.